हांवें अशेंच इश्टां लागीं उलयतना सांगचें आसा कोणाच्या कुल्याक उजो पेट्टा पळय ताका मात्र दूख कळटा म्हणून. एक दाखलो दिवचो जाल्यार एक दोग जाण इश्ट बीच सायडीर टी स्टॉलांत च्या पिवन आसले. दोगां पैकी एकल्याच्या हातांत सेलफोन आसता, तो काल्लेंगी सेलफोनांत काम करनासता. एक सोर येता, ताच्या हातांतल्यान सेलफोन काण घेता आनी धांवता. मस्त लोक त्या बिचांत आनी धांवतना वो ताच्या फाटल्यान धांवन वचूंक ट्राय करता आनी वो इश्ट आडयता, राव राव गेले मोबायल आनी खंय ताका सोदचें आनी तूं काल्याक गाळी मारताय ताका, गाळी मारनाका, देव आसा न्ही, देव पळयता, देव ताका शिक्षा दितलो, वचून दे नवें सेलफोन काण घेया, मरून तो सोड तें हें म्हणटा. पळय गी सोडचें गी वचून दी गी म्हणटा, वचून दी सोड ताका. जालें दोगी पाटी येतात परत्याक च्या पिवंक सुरू करतना कोणाच्या हातान सेलफोन आशिल्लें पळय तोत्तू व्यक्ती तोत्तू इश्ट परत ताच्या पॅण्टाच्या बॉल्सांत धांवन सेलफोन भायर काडटा. आनी एकलो म्हणटा अरे तुजें सेलफोन तो सोरून दवरलो न्ही, हें कोणाचें सेलफोन? ना हें म्हजें सेलफोन तो सोरून दवरलो तुजें हांवें काणूंक नासलो, तें व्हरून गेलो, तुजें व्हरून गेलो म्हणून. त्या दाळा तो भूत सांगिल्लो व्यक्ती आतां बेच्चा जाता, तो गाळी मारूंक सुरू करता आनी तो धांवन ताका सोदया धरया म्हणटा. तर हो म्हणटा रे देव आसा न्ही बाबा, राव देव आसा, देव सकयल पळयता. कोणाचो कुलो पेट्टा पळय, कोणाचो जळटा पळय ताका मात दूख कळटा. कित्याक हांवें सांगलें गी म्हळ्यार खंयचें एक इन्सिडंट जाताना लोक तांकां जाय जाल्ल्या पर्यंत तांचें ओपिनियन दितात. थोडे वट्राशी भूत नासल्या पर्यंत दितात, थोडे बाखेट धरतात, कालें बरा चिंतपाचें सगळंच नासतना थोडे म्हणजे सांगतात. भूत बाळ सांगूंक आमी बरे हुशार. एक जायतीं इन्सिडंटां जाते आसात आनी स्पेशली 2 इन्सिडंटां. एक थोड्या तेंपा पयलीं एक खुरीस पडटना आमची सेंटिमेंटां जागी जाल्लीं आनी जायते जाणांक बेजार जाल्लें आसा घडये तेणी जागी बेजाराचें जावनूच जाल्लें. आनी काल एक व्हिडियो आमी पळयल्लो, तो आसा एका जाकान एक भाशण दितना तीं उतरां बरीं लागनातलीं. त्या जाकान सकाळीं फुडेंच लोकां मुखार लोकांक तें दुखलां जाल्यार म्हाका माफ करा म्हूण सांगिल्लें आहा पळय तें एक भारी एक व्हडपणाची गजाल त्या येजाकाक सलाम. कित्याक म्हळ्यार एक येजाक जावन लोकांक ह्या बोक्साणाचो स्पिरीट शिकयल्यार पावना, शर्मावन सांगल्यार पावना, तो तांच्या जिणेंत तांणी पाळल्यार आसा पळय ताजो प्रभाव व्हड. सांगच्या कितें तांणी कर दाखयल्यार तो प्रभाव व्हड जाता. देखून एक बरो प्रभाव समाजाचेर पडला अशें हांव चिंतां. जायतीं जाणां तांकां जाय जाल्ल्या परी ओपिनियन दिवन आसतात आसले घडतना. थोडे फावटी आमी गुटान आसलीं संगीत, थोडे फावटी गुटान सांगल्यार प्रभाव पडना. देखून थोडे फावटी संगती सोशल मिडियाचेर येतात. पूण कितें जावं हर एकलो मनीस सुखी करता, हांगा सुखी करिनातलो कोणी ना. कमेंट घालचोय सुखी करता, शेअर करचोय सुखी करता, पोस्ट घाल्लोय सूख करता आनी तटासतासोय सूख करता, येजाकी सूख करता, लायकी सूख करता, हांवूय सूख करता, तूंय सूख करताय. पूण सुखी वळखूंचें आहा पळय तें वडपण, तें देवपण म्हणयेत या मनशापण म्हणयेत. पूण हांगासर असले गजाली घडतना हांगासर पुर्विताची गजाल जाल्ल्यान तो एक अधिकार, तो एक गौरव. आतां सरकारी अधिकारी आसात या दुसरे अधिकारी आसात या आमचे शिक्षकांनी बरो आसात, आमी तांकांय गौरव दिता. पूण तो कितलो गौरव जाल्यारय एक पुर्वीत म्हणटाना तो गौरव एक वेगळो. कित्याक म्हळ्यार एक त्या अधिकाराक त्या स्थानाक गौरव तर आनी तें देवस्पण आयलें, एक विशिश्ट रितीचें तो एक मान जालो आनी थोडा वत तो भितर जावन भोगणां तीं जावन येतात लोकांची. आनी हो गौरव स्विकारचुंकी कळाचें. थोडे फावटी कितें जाता म्हळ्यार आमकां अधिकार मेळ्ळे कुडले तो कोणीय जावं मनीस न्ही गे, खंयचे हुद्द्यार आसल्यारय ह्या संवसारांत कोण जल्मून येता ताका ताचे कडेन विकनेस आसतातच, उणेपण आसतातच. आनी असलो हुद्द्यांनी मेळटना थोड्या फावटीचें तो अधिकार दुरुपयोग जावचो साध्यता आसता. जाय म्हूण दुरुपयोग न्ही जाल्यारय थोडे फावटीचें कितेंय हांवें सांगयेत, कितेंय करयेत, कितेंय निर्धार करयेत आनी बरो आसता. आनी अशें जाताना थोडे फावटीचें समस्या जातात आनी जाल्यात जायते फावटी CC कॅमेरान ती सत दाखयल्लें आसा. मागीर थोड्यांनी बाकेट धरलें सोमां केल्लें आसा. पूण बरी गजाल सूख वळखुंची आनी एक फावटीचें ती सूख वळखल्यार मोत फ्रेश सकट समज जाता. आनी आमचो स्पेशली लोक क्रिस्तांवचो लोक एक फावटीचें कोणी सूख वळखत जाल्यार खंडी जावन तांकां काळजांत जावन बक्षिता. आतां कालचे इन्सिडेंटय काल जायते जाणांनी कमेंट्स घाल्यात आनी मस्त जाणांनी सांगिल्लें आसा. पूण तांचे पैकी जबार जाणांनी आज ते पोस्ट जावन ती कमेंट जावन डिलीट केल्यात कित्याक तें भोगलां तांकां आसूं. आनी आज एक चर्चा चलत फाल्यांत हांव ते विशीं पातळ जातली आनी बरी गजाल. हांगासर पुर्वितांचो आनी लोकांचो संबंद आसा पळय
तो एक गवळी आनी शेळयो आसल्या बरी. आमी जेजूक बरो गवळी म्हणटा. आतां बरो गवळी कितें करता, एक फुरगेजीन काय एक 50 जण एक कितें एक विशयाचेर बेजार जावन उलटे रावले जाल्यार तो गवळी तांकां कन्विन्स करूंक तांकां फाटीं हिंडा काडूंक प्रयत्न करता. एक शेळी सुकोवन वेताना बरो गवळी बेजार पावता, उरल्या शेळयेक हांगा सोडून ताच्या फाटल्यान धांवता, ताच्या फाटल्यान धांवता, संपूर्ण प्रयत्न करता. तो फाटीं येत जाल्यार खूश पावता, वेंगेन धरता. थोडे फावटी कठोर आसूंक पुरो गेल्लो व्यक्ती आनी तो कठोर आसा जाल्यार सारकें न्ही जाल्यार ती वाटूच चूक जाल्यार तें समाजाक कळटा आनी आयच्या ह्या सोशल मिडियाच्या युगांत कळटाच. मागीर सक्कडी ताका काला म्हणटात तर तितल्या कठोर मनशाक आनी समजोवंक सकनातल्या मनशाक कांय करूंक जायना. पूण एक हिंड या कितेंय एक तांचे अभिप्राय दितना ताका आमी कान दिचें पडटा. कित्याक सांगतात कितें करतात अशें न्ही की तें सोमा करया, हें करया, तें करया. मोबायल ताजें गेल्यार देव आसा, म्हजें गेल्यार कोण बाबा. सांगचें हें सांगतें आमी चिंतचें पडटा. देखून एक शेळी जावं दी या 50 शेळयो जावं दी, कितेंय एक विचार सांगतात जाल्यार ताका खान दिया. म्हजो अधिकार असो अहम आसा जाल्यार म्हणजे तो इल्लो देगेन दवरया, ताजो दुरुपयोग करनासतना तो आमी आयकया. आनी थोडे सांगती आमी लोकां मदें तें शिकचें पडटा. हें खंयच्याय डिग्री शिकून या खंयच्याय क्लासी भितर आमकां शिकूंक जायना. थोडे प्रॅक्टिकल विशय हे रेडीमेड करून हांगा येवंक जायना. हांगा आमी शिकचें पडटा समाजान. वेळ काळ बदलतना तें करचें पडटा. एक काळ आसुल्लो कशेंय जाल्यार जाता म्हूण नाल्यार आतां तशें जायना. आतां भुरगीं सवालां करतात. खरी एका संगतीक म्हणचें हांवें, खाली ह्या खंयच्या एका संगतीक न्ही, सवालां करतात. हें फुडें करूंक आसा आमी जायतीं लायक जावं न्ही या आमी खंयची सेवा करतना आमी खंयची आमी जायतीं सवालां फूड करता. कश्ट भोगता थोडे कडचे लोक समजनातल्या टायमार आमकां कांय कश्ट भोगता, पूण आमी तें फूड करूंक आसा. आनी सूख जाल्ल्या टायमार माफ मागोवंक आसा, ताका तयार आसूंक आसा. म्हजी एक आशा आनी एक सोपण कित्याक म्हळ्यार हांवें केदाळे सांगचें ह्या पुर्वितां विशांत कितेंय घडतना पळय ते हॉटला बागलांनी उलयतात, बारांनी उलयतात, बस स्टँडांत उलयतात, फाटल्यान उलयतात, घरा भुरग्यां मुखार उलयतात. ते म्हारायकार मनीस मागीर तेत बकेट धरतात ते विशयी आनी तसल्या मनशांक बरें वळखता हांव. हेत आग्याच्या पिल्लांनो म्हणलें शायद जेजूनी आल्या व्यक्तींक कितें सांगूंक तें उक्त्यान सांग. थोड्या भुरग्यांक गुटान सांग. गुटान थोड्या भुरग्यांक वर्कआवट जायना. गुटान सांगिल्लें वर्कआवट जावचें बारीक उणें इल्लोसो आवाज ह्या चर्चार येचें पडटा. थोडे विशय आमी मनीस न्ही कालें करचें. म्हाका धरून सांगचें हांवें त्या दळा विशय समजतात. चूक जाल्यार तें तिद्दूवचे प्रयत्न आमी करता. देखून असले गजाली जावं दीत तें सोडून फाटल्यान एक रूप मुखल्यान एक रूप जावचें नाका. हातूं आमच्या समुदायाक मारेकार जाता. आमचो समुदाय भितरल्या भितर पोकळ जाता. ताच्या बदलेक एक बरी सुकांत कितेंय चूक जाली ओके कशें काल्याक कित्याक जालें जायत चूक जाली जाल्यार बोगसाणें माफ बोगसाणें विसारची गजाल व्हडली, माफ करची गजाल व्हडलीच. आतां कालचीत इन्सिडंट जालें जाल्यार खंडीत जावन फाल्यां परवां दिवशी पातळ जातली आनी लोकांक तें समजतलें आनी ते बऱ्या रितीन घेतले आनी मुखार कोणी सुखी करता जाल्यार अशें सुखी वळखूंक एक प्रेरण जातलें. हें पुर्वितांक म्हणचें न्ही लायकांक म्हणचें सूख करचें आनी सूख वळखुची खंयच्या एकल्याक ती लागू जायना, सगळ्यांक लागू जाता. पूण म्हजी आशा कितें म्हळ्यार म्हजें सोपान कितें म्हळ्यार पुर्वीत आनी लोकांचो संबंद आसा पळय हें गवळी आनी शेळयो आसल्या पर्यंत दवरून ती जावं दी म्हूण आशा. कित्याक म्हळ्यार गवळी आनी शेळयो हो संबंद आहा पळय हो एक आपुरबायेचो संबंद. पूण गवळी आनी बोकरे जाल्यार आहा पळय ते संबंद बरो उरना आनी आयच्या आधुनीक काळार पोकळ जाता. थोड्या रितीर बकेट धरून संबंद करना आनी खाली आमी दाखोवंक जाता लोकां मुखार, पूण ना. हें इंगल्या बरी ताका गोबर वयर आसूंक पुरो तो भितरलो मुरमुरो आहा पळय उजो तो एक दीस नातलो एक दीस पेट्टा आनी सत्यानाश जाता. ताच्या बदलेक हो एक बरो संबंद गवळी आनी शेळयांचो आसूं दी, गवळी आनी बोकऱ्यांचो जावचो नाका अशें म्हजी आशा. ही एक म्हजें ओपिनियन. म्हाका दवरया म्हूण म्हाका बोगलें देखून सांगलें.